भारताचे राष्ट्रपती हांच्या हस्तुकी गोयच्या नव्या राजभवनाचो बुनियादी फातर बसयलो. राज्यपाल पी एस श्रीधरन आणि गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या वांगडा केंद्रीय पर्यटन राज्यमंत्री तशेंच हेर आमदार मंत्री ह्या सुवाळ्याक हाजीर आसले. नवे राजभवन पर्यटकां खातीर उक्ते आसतले अशें राज्यपालान सांगले. गोयची सर्वांगी उदरगत करप आपल्या सरकाराचे मुखेल ध्येय आसा. ते खातीर खासगी क्षेत्रात साधन सुविधा आणि उद्देगीक क्षेत्राची उदरगत जावप गरजेचे. हातून चडांत चड गुंतवणूकदारांनी विश्वासान गुंतवणूक करप महत्वाचे. या सगळ्या गजालींचो विचार करूनच ओडीपी विशीं सरकार योग्य तो निर्णय घेतले अशी हमी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिली. नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ओडीपी रद्द करपाचो निर्णय घेतल्या पासून गोंयांत ह्या विशयांत खवदळ घातल्या. हाचे वयल्यान फाटल्या कांय दिसांनी मंत्री राणे आणि विरोधी पक्ष फुडारी मायकल लोबो हांच्या मदलो संघर्ष पेटिल्ल्यान राजकारण तापला. अशा परिस्थितीत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या विशयाचेर कितें भूमिका घेतात हाचे कडेन सगळ्या लोकांचे आणि गुंतवणूकदारांची नजर आसा. निमणे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या विशयाचेर आपले उलोप केले. मोपा विमानतळाक लागून गोंयकारांक रोजगार मेळटलेच ते भायर हो विमानतळ गोंयच्या उदरगतीत महत्वाचे योगदान दितलो अशें मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले. दोन विमानतळ चलोवपाक आमकां शक्य आसा. कित्याक दाबोळी विमानतळाचेर नौदळाच्यो आडखळी आशिल्ल्यान मोपा विमानतळ आमकां बऱ्याक पडटले अशें माविनाचें म्हणणें आसा. भौशीक बांदकाम खातें पीडब्ल्यूडी कडल्यान लोकांची कामां गतीन जावप गरजेची आसात पूण प्रशासकी कामांतल्या कळावाक लागून तशें जायना. पीडब्ल्यूडीच्या प्रशासकी कामांत तशी सुदारणा जायना जाल्यार आपूण हें खातें सोडपाक तयार आसा आनी तशें आपणे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां सांगलां अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान स्पश्ट केलें. साकोड्या सुमार 57 लाख रुपया खर्च करून उबारिल्ल्या अत्याधुनीक मसूण भुयेच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. भारताचे संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह हांणी संरक्षण दळा खातीर अग्निपथ भरती येवजणेची घोषणा केल्या. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केंद्राच्या हे येवजणेक येवकार दिला. मोदी सरकाराच्या ह्या येवजणेचो गोंयच्या तरणाट्यांक लेगीत फायदो जातलो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. भारताच्या तिनूय सैन्य दळांत 4 वर्सां खातीर तरणाट्यांची भरती करतले जाका टूर ऑफ ड्युटी अशें नांव दिलां. 2 सप्तकां पयलीं नौदळ लश्कर आनी हवाई दळाच्या मुखेल्यांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां अग्निपथ येवजणेची म्हायती दिली. लश्करी वेव्हार विभाग ताची अंमलबजावणी करता. We'll be right back.
गोयच्या उद्योगिक मळार नवीन क्रांती घडोवन हाडपा खातीर सरकारान महत्वाची पावलां उबारल्यात. थोड्याच दिसांत नव्या उद्देगीक धोरणाची अंमलबजावणी जातली. उद्देग मंत्री माविन गुदिनोन अशी घोषणा केल्या. भाजपाच्या गरीब कल्याण मेळाव्यात माविन गुदिनो उलयतालो. नव्या उद्देगीक धोरणांत जायते नवे निर्णय घेतिल्ल्याचे मंत्री माविन गुदिनोन सांगला. गोंयांत धर्मांतर बंदी कायदो लागू जावपाक शकता. पयशे दिवन वा हेर प्रकाराची हायसा दाखोवन गोंयकारांचे धर्म परिवर्तन करपाचे प्रकार हाचे मुखार कशेंच सोसून घेवचे नात अशी शिटकावणी दिवन गोंयांत धर्मांतर बंदी कायदो लागू जावपाक शकता अशे स्पश्ट संकेत मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आपूण जाती धर्मांत भेदभाव करिनात, आपले सरकार सगळ्यांक समान न्याय दिता, सगळ्याच घटकांची उदरगत करता अशा परिस्थितीत लोकांक हायसा दाखोवन कोणूच धर्म परिवर्तन करपाक शकना हाचे मुखार अशा कर्त्यांक राज्यात थारो आसतना आनी तातूंतल्यान कोण आयकना जाल्यार राज्यात धर्मांतर बंदी कायदो लागू करचो पडटलो अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. दिवचलचो एक महत्वाकांक्षी प्रकल्प आशिल्ल्या मॉडर्न फायर स्टेशनाचे काम सध्या बंद आसा. बुनयाद घालून 3 वर्सां पुराय जाली, मात आजूनय ह्या प्रकल्पाचे 40% काम पुराय जावंक ना. हो प्रकल्प केन्ना उबो जातलो ताचे कडेन दिवचलकारांची नजर लागल्या. प्रकल्प पुराय करपाची मुजत जावन गेल्ल्यान आतां अंदाजीत खर्चूय वाडपाची शक्यता आसा. उपरांत कोवीड महामारीक लागून ह्या प्रकल्पाच्या कामांत ब्रेक पडलो. 11.28 कोटी रुपया असो ह्या प्रकल्पाचो अंदाजीत खर्च आसा. फाटल्या 4-5 महिन्याच्यान ह्या प्रकल्पाचें काम पुरायपणान बंद आसा, ताका लागून हो प्रकल्प नेमको केन्ना पुराय जातलो त्या विशीं प्रस्न उप्रासला. नॅशनल हेराल्ड प्रकरणात काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीक सेगीत 3रा दिसा चौकशे खातीर आफयले. राहुल गांधीक सेगीत 3रा दिसा आफयल्ल्या कारणान काँग्रेसीचे वावुरपी बरेच चाळवल्यात. मंगळारा सकाळी आणि दनपारा उपरांत परतून राहुल गांधीची चौकशी केली. बुधवार दीस परतून चौकशे खातीर हजर रावपाक सगळ्या उपरांत काँग्रेसीच्या अकबर रस्त्यावयल्या मुख्यालयात सामकार सकाळच्यान शेकड्यांनी कार्यकर्त्यांनी गर्दी केली. मुख्यालयाकडे वचपी रस्त्याचेर सकाळच्यानूच पुलिशेन नाकाबंदी केली, तरी लेगीत नाकाबंदी तोडून काँग्रेस वावुरपी मुख्यालयाकडे वचपाचो यत्न करताना थंय दिश्टी पडले. सांगे मतदारसंघातल्या उजगाळी मळ वाठारांत फातऱ्याचे कोरीव शिल्प हो एक गोंयातलो एकमेव फातराचो कोरीव शिल्प आसा. ताची पुरायपणान जतनाय घेतले अशें पुरातत्व आनी पुराभिलेख खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले. सांग्याच्या उजगाळी मळ वाठारांत आशिल्ल्या फातर कोरीव शिल्पाची पळोवणी केल्या उपरांत तो उलयतालो. तशेंच थंयच्या कर्मचाऱ्यांक गरजेच्यो सुचोवण्यो ताणें दिल्यो.
मॉन्सून सक्रिय झालो तरी अजूनही दिवचले प्लास्टिक कापोतींक मागणी आसा. मॉन्सूना पयली पडिल्लो आडवेळो पावस आनी हेर कारणाक लागून अजूनही कांय पावसा पयलींची कामां आडून उरल्यात. पावस पडलो काय गिरायक येता अशें बाजारांतल्या प्लास्टिक विक्रेत्यांचें म्हणणें आसा. बाजारांत 30 रुपया मिटर पासून वेगवेगळ्या प्लास्टिकाच्यो कापोती विकपाक उपलब्ध आसा. कापोतींचे रेनकोटूय आसात. बाजारांत गिरायक आसा मात विक्रेत्यांचो आंकडो वाडिल्ल्यान गिरायकां वांटून पडल्यात अशें कांय विक्रेत्यांचें म्हणणें आसा. कोरोना दुयेंती मेळपाचें प्रमाण दिसान दीस वाडतूच आसा. मंगळारा 104 नवे कोरोना दुयेंती मेळिल्ल्यान सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 549 पावला. सोमारा 2.5 म्हयन्या उपरांत गोंयांत पयलो दुयेंती भायर पडिल्ल्यान लोकां मदीं परत एकदां कोरोनाच्या भंयाचें सावट फांकलां. फाटले 2.5 म्हयने कोरोनाच्या बळींचो आंकडो 3832 आशिल्लो तो आतां 3833 पावला. मंगळारा 1262 नव्या चाचण्या उपरांत 104 नवे कोरोना दुयेंती सापडले जाल्यार 24 वरां 30 दुयेंती बरे जाले. आतां मेरेन गोंयांत 246612 दुयेंती मेळ्ळ्यात. हातूंतले 242230 दुयेंती बरे जाल्ल्यान सक्रीय दुयेंतींचो आंकडो 549 पावला. भाजपांत कोयर वेवस्थापन मंत्री आसतना आदल्या मंत्र्यान 6 म्हयन्या भितून कोयर काबार करता म्हणून सांगिल्ले. पूण 6 म्हयन्याची 6 वर्सां जाली तरी लेगीत कोयर काबार जावंक ना. निमाणे कडेन काँग्रेसीन उडी मारून ताणें आपलोच कचरो करून घेतलो. पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन नांव घेनासतना मायकला लोबोराचेर उतरांचे फार पेटयले. भाजपाचे गरीब कल्याण कार्यावळींत माविन उलयतालो. पळयात माविन कितें म्हणटा ते. गोंय विधानसभेत नव्या सरकाराच्या पावसाळी अधिवेशनात विरोध करपाक पक्ष कितलेशेच आसात. मात ते एकठांय नाशिल्ल्यान भाजपाक ह्या अधिवेशनात रेड कार्पेट मेळपाची शक्यताय आसा. सगळ्यांची तोंडां चार कडेन आशिल्ल्यान भाजपाक हे अधिवेशन हाताळपाक व्हड आव्हान आसचें ना अशें आतां स्पश्ट जावपाक लागलां. बऱ्या प्रशासनांतल्यान लोकांक बरी सेवा दिवपाक बरें सरकार आसपाक जाय आनी सरकार खंय चुकता तें दाखोवन दिवपाक सक्षम ताकीचो विरोधी पक्ष लेगीत आसपाक जाय अशें मत आमदार कार्लूस फरेरा हांणी व्यक्त केलां. हे खातीर सद्या विरोधकांनी ह्या पावसाळी अधिवेशनांत एकठांय येवप गरजेचें आसा अशेंय ताणें म्हटलां. सद्या भाजपाचे केंद्र सरकाराचे सगळे अजेंडा सोंपल्यात ते खातीर आतां ते लोकांची मनरिजवणी करपाक विरोधी पक्षांच्या फुडाऱ्यांक नोटिस्यो काडप तशेंच हेर प्रकरणांत घुस्पोवपाक सोदता अशें कार्लूस म्हणटा.
बायलांक सक्षम करपा खातीर सरकार करतले काम अशे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगले. फकत जिल्हो हॉस्पिटल बांधले म्हणून जायना, थंय सगळ्यो साधन सुविधा लेगीत हाडपाक जाय आणि दक्षिण गोंयात जिल्हो हॉस्पिटल बांधून थंय सगळ्यो साधन सुविधा हाडटले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन म्हटले. तशेंच कोविड महामारी वेळार कांय काळांत सगळ्यो सुविधा उपलब्ध करून दिल्यो आणि देखून बऱ्याच लोकांचो जीव वाटोवपाक येस आयिल्ल्याचेंय विश्वजीत राणेन सांगले. अणजुण्या आल्गा आयुर्वेदीक अँड हिलिंग मसाज पार्लर सील केले. पुलिशेन 9 जुनाक धाड घालून पार्लरा विशीं जिल्हो अधिकाऱ्याक अहवाल सादर केल्लो. उत्तर गोंय जिल्हो अधिकाऱ्याच्या आदेशा प्रमाण अणजुण वाठारांतलो आनीक एक बेकायदा मसाज पार्लर सील केलो. फाटल्या सप्तकांत पुलीस उप अधिक्षक जिवबा दळवीन अणजुण पुलिसांक घेवन आल्गा सेंटर फॉर आयुर्वेदीक अँड हिलिंग मसाज पार्लराचेर धाड घातिल्ली. पावसाचे सुरवेचे 2 महिने नुस्तेमारी बंद असतात, मात या काळात पारंपारीक पद्धतीन नुस्तेमारी चालू असतात. काय लोक न्हयदेगेचेर वचून गरयतात जाल्यार काय जाण दर्यादेगेंचेर रोपण घालतना दिश्टी पडटा. शेवटाळी, मुड्ड्योश्यो, तामोशी, शेतकी हे नुस्तें ह्या 2 महिन्यांत मेळटा. खावपाक रुचीक आशिल्ले हे नुस्तें धरपाक लोक दर्यार तशेंच न्हयदेगेचेर दिसतात. पळयात पारंपारीक नुस्तेमारींचो हो एक आगळो वेगळो क्षण. चांद्रा आशिल्ल्या पुर्विल्ल्या महादेव देवळाची भारताचे पुरातत्वीय सर्वेक्षणान पुनर्स्थापणूक सुरू केल्या. मात ही पुनर्स्थापणूक योग्य तरेन जायना देखून पुरातत्वकारांनी नाराजी उक्तायला. तशेंच ह्या विशीं इतिहासकार आणि प्राध्यापक प्रज्वल साखरदंडे आणि योगेश नार्वेकरान फेसबूक पोस्टा वरवीं तिडक उक्तायली. गोंयाक 60 वर्सां पुराय जाल्ल्यान बायल आणि भुरगीं उदरगत मंत्री विश्वजीत राणेन केंद्र सरकारा कडल्यान मान्यताय घेवन 60 नव्यो अंगणवाडी उगरपाचो प्रकल्प चालीक लायला. ह्या नव्या अंगणवाडीक लागून जायत्या लोकांक रोजगाराच्यो नवी संद उपलब्ध जातल्यो. मात ह्यान पयलीं कार्यरत आशिल्ल्या कर्मचाऱ्यांचे सध्या हाल जाल्यात ताचेर सरकाराची कितें भुमिका आसा हाचो सविस्तर नियाळ पळोवपाक तुमी रावात.
डिचोले महालातल्या साळवा ठाणात जावपी हुवारांचे प्रश्न जाता तितले बेगीन सुटावे करची अशी मागणी जलस्त्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकर हांचे कडेन केला अशी माहिती डिचोलेचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी केल्या. तशेंच लाडबडजे उद्देगीक वसणुकेंतले उदक लायट आनी रस्तो जोडपाचे प्रश्न सुटावो करचे अशी मागणी आपणें केला अशी माहिती शेटये हांणी दिला. शापोरा किल्ल्याची अवतिकाय सामकी बाबत जायत चल्ला. शापोरा किल्लो म्हटल्यार आमचो इतिहासीक आनी आमचे दायज. 21व्या शेंकड्या सावन हो किल्लो अखंड उबो आसा. ह्या किल्ल्याचे म्हत्व म्हटल्यार तो लॅटरायट फातरांनी बांदला. आतां ह्या किल्ल्याची परिस्थिती सामकीच बाबत जाल्या. हाच्यो वण्टी अर्द्यो कोसळ्यात. सरकारान जाय तशी ह्या किल्ल्याची जतनाय घेवंक ना हे दिसून येता. शापोरा किल्लो गोंयचे एक फामाद पर्यटक थळ. हांगा खुबशे पर्यटक भोंवडेक येतात आनी जाय तशी मनमानी करतात. मेळटा थंय कोयर उडयतात. हाचेर कोणाचेच नियंत्रण ना ते दिसून सुद्दां येता. सरकारान हाचेर योग्य नेम घालचे अशी मागणी जावपाक लागल्या. राय शिवोले कोसळिल्लो बांद आजून दुरुस्त जावंक ना. आतां पावसान लोकांक बरो त्रास जावपाचो आसा. न्हंयचें उदक भितर येवचें न्हय हे खातीर थळाव्या लोकांनी फातर घालून तात्पुरती उपाय येवजण केल्या खरी, पूण हे फातर पावसाच्या उदकान व्हावन वतले आनी पावसान लोकांक बरो त्रास जावपाची संभावना आसा. देखून जाता तितल्या बेगीन ह्या बांदाची दुरुस्ती करपाची मागणी थंयच्या थळाव्या लोकांनी केल्या. खेळ खात्यावरवी कोचाक आतां दर वर्सांनी फिटनेस सर्टिफिकेट दिवची पडटली अशें विधान खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी केलां. कांय कोच शारिरीक रित्या फीट उरूंक ना. सद्या 10 खात्यांतले फक्त 40 ते 45 कोचूच सारखें प्रशिक्षण घेतिल्ले आसा. अशें कोच एक बरो खेळगडी कसो तयार करपाक शकता असो प्रस्न गोविंद गावडेन केला. खेळा खात्यांत सुदारणा हाडपा खातीर बरेचशे काम करचें पडटलें. ह्या खात्यांत कितलेशेच कर्मचारी आसात. खात्याच्यो वेवहार फावो ते प्रमाण ना अशें मंत्री गोविंद गावडे म्हणटा. सद्याच्या कोचांक नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पोर्ट्स वरवीं प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा अशेंय ताणें म्हटलें. दैनीक गोमंतक, गोमंतक टीव्ही आनी तनिष्का व्यासपीठाच्या जोडपावलान तनिष्का गटातल्या बायलां खातीर वडाचे रोप लावपाच्या कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. ह्या उपक्रमाक बरो प्रतिसाद लाभलो. वडा पुनवेच्या निमतान ह्या कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. सण मनयताना सैमाचो इबाड जावचो न्हय, पूण बायलांचे हातीन नवे रोप लावन सैमाच्या संरक्षणांत तांचे योगदान आसचे ह्या उद्देशान चला बदल घडोवया ह्या नांवान वडाचे रोप लावपाची कार्यावळ आयोजीत केल्ली. साखळे, नावेले, साळगांव, पर्ये, केरी, हरमल, सांगे, काणकोण अशा वेगवेगळ्या वाठारांत बायलांनी वडाचे रोप लावन ताची पुजा केली.